बोमोगाळासर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसुल्लोय आतांय आसाय. तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय, कुडीची मतीचे आत्म्याची दादोसकाय दिलाय, देवी कुटाम दिलाय, भावडती लोक दिलाय, आत्मीक वडील दिलाय, वळख काल्ली भाव भयणी भुरगीं तुजी परजा दिलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. आनी सगळो दीस तुका वळख काल्ल्या ह्या भावडती लोकां सांगाता बसून तुजें उतार आयकून तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुवें आमकां विंचून काडलाय. ह्या पासतूय तुका अर्गां दिता. तशेंच भोव मुगाळा बापा ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान ह्या भाव भयणी भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिता. नाही पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान आमी जियेवन ही जिणी तुज्या महिमेक फावो जाल्ली जावंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. जेजू क्रिस्ता थंय भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, देवान आमकां एक कूड दिला वय मू दिला गे दिवना. तुमकां कूड आसा गी ना? घेवन आयल्यात गी. प्रेज द लॉर्ड. ही कूड देवान आमकां कित्याक दिला म्हण विचारल्यार कितें म्हणटा तुमी? ती खाली बसूंकूच दिला गी ना, खाली उबे रावंकूच दिला गी, खाली चलोवंकूच दिला गी, या खाली न्हिदोवंकूच दिला गी? न्हिदोवंकूच दिवंकूच दिवना. ह्या मोगाळ भावा भयण्यानो आमकां खाली गम्मत्यो मजा खुशालाय करूंक ही कूड दिला गी ना वय मू. ही कूड कित्याक दिला गी म्हणल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आज आयकुचें जाल्यार भावार्थाची आनी विश्वासाची धांव धांवच्या खातीर ही कूड तुका आनी म्हाका देवान दिला. कित्याक दिला? कसली धांव धांवूंक दिला? भावार्थाची धांव धांवूंक आनी विश्वासपणाची धांव धांवच्या खातीर ही कूड तुका आनी म्हाका देवान दिला. धांवतेले जायते आसात वय गी न्ही? आसात गिनात? धांवतेले जायते आसात. कोणी बायलेक सोडून धांवतात, भुरग्यांक सोडून धांवतात, कुटाम सोडून धांवतात, जबाबदारी सोडून धांवतात, साबा सोडून धांवतात. धांवचो लोक कितलो आसा न्ही गी? खंयसरी धांवा दोन मनशां दोगां फाटल्यान केन्नाय धांवूंक नजो. खंय कोणा फाटल्यान? दोगां फाटल्यान. एक घोड्या फाटल्यान आनी एक ग्रेस्त मनशा फाटल्यान. हांच्या फाटल्यान केन्नाय धांवूंक नजो. खंय के दाळा पांय उखलितात म्हूण खबर ना. एक घोडो आनी एक ग्रेस्त मनीस हांच्या फाटल्यान धांवूंक नजो मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी तुमी जाणात हर एकल्याची धांव आसा गी ना? सकाळीं उठल्या दक्षण कोणी कामा खातीर, कोणी इस्काला खातीर, कोणी कॉलेजी खातीर, कोणी डिग्रे खातीर, कोणी नांवां खातीर, कोणी बिजनेसा खातीर, अशीं जायतीं जाणां धांवतात. ह्या धांव आसा मोगाळ भावा भयणीनो. आमी एका ना एका रितीच्या धांवेंत आसा वय मू. पूण देवाचें उतर आमकां म्हणटा जर तूं देवा खातीर धांवताय तर देव तुज्या खातीर धांवतलो. कोणा खातीर धांवल्यात? जर तुजी धांव ह्या सरस्परा देवा खातीर आसा तर तो देव तुजे प्रास मुखार धांवतलो तुजें काम करूंक. खंयची धांव बरी? आतां धांवतेल्यांत मस्त मस्त फास्ट धांवतेले प्रासात गिनात. आतां मनशांच्या विशयान सांगचें जाल्यार सगळ्यां प्रास फास्ट धांवतलो मनीस कोण? उसेन बोल्ट. नांव आयकलां मू? खंयचो बोल्ट? उसेन बोल्ट. 100 मीटर रेस 9.51 सेकंडा भितर तो पुरा करता. 100 मीटर कितले? 9.51 सेकंडांत, मिनीट न्ही. आनी एक सुकणें आसा ग्रीन पेरी फाल्कन म्हणून एक सुकणें आसा. ताजी स्पीड पर हावर 351 किलोमीटर. खंय तितली स्पीड ते धांवता. आनी तुमी जाणात चिता वाग आसा वय मू. वाग एका वराक 113 किलोमीटर धांवता. खंय कितलो धांवता? 80. तेजी स्पीड पर हावर 80 किलोमीटर. पूण एका वरा भितर 113 किलोमीटर कोण धांवता? चिता धांवता. आमच्या बेंगलोर आनी बॉम्बे आमी पळयल्यार एक कार लेगून एक वराक 5 किलोमीटर वयर वचना. कित्याक तितली ट्रॅफिक आसा गी ना. कारा वर एक धांवना, ताज्या पास तो धांवता. आनी आतां आमी मुखार पळोवंक गेल्यार वारें धांवता वय मू. वाऱ्याची स्पीड आसा गी ना? उदकाची स्पीड आसा गी ना? धांवता गी धांवना? उज्याची स्पीड आसा गी ना? या उजवाडाची स्पीड आसा गी ना? हें सगळें धांवता मोगाळ भावा भयण्यानो. सगळें धांवता. या पृथ्वी धांवता गी धांवना? आमी चिंता कितें सूर्य बुडता सूर्य उदेता म्हणून. सूर्य वयर सकला वेता की न्ही पृथ्वी घुंवता. घुंवची पृथ्वी. आमकां दिसता तशें पृथ्वी धांवता आनी कितलेय किलोमीटर स्पीड वेगान ती धांवता. हाज्या प्रास फास्ट धांवचें एक वस्त आसा. कितें मनीस आला कितें म्हणटात?
मनीस चिता या सुकणें या उजो या उदक या वारें या उजवळ हाज्या प्रास चड स्पिडान धांवची एक वस्त आसा खंय कितें म्हळ्यार कितें म्हणटात तुमी आमी आयकुया देवाचें उतर कितें म्हणटा पळया हरयेक प्रास चड स्पीड कितें आसा गी पळया आमी साम 147 वर्स 15 वाच देवाचें उतर अशें म्हणटा चड वेगान या स्पिडान धांवचें कितें गी म्हणून संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटयता धांवधावी ताचो आदेश वेता कशें येता देवाचें उतर कशें येता चिराते प्रास सुकण्या प्रास उसेन बोल्टा प्रास चड फास्ट एक धांवचें आसा तें जावन आसा पाद्र्याबान म्हणला न्ही तितल्याच स्पिडान तुमी जे म्हणला वय मू धांवन येया रे बेगीनच येया रे जेजुको मेळोंक बेगीनच येया धांवन येया रे जेजुको मेळोंक बेगीनच येया घडाय नाका जेजुको मेळोंक घडाय नाका जेजून शतापतीक एक उतार दिल्ले वय मू ताच्या पुताची भलायकी बरी नासतली शतापतीक जेजून कितें म्हटलें वच तुजो पूत बरो जाला म्हटलें शतापती ताच्या गांवांक पावूंक 24 वरांचो वेळ आसलो कितली वरां 24 वरां दुसरे दिसा दनपारां तो पावल्लो पूण देवाच्या उतराची स्पीड पळया जेजून सांगोंक की थंय वचून बरें केलां की करूं ना कितली स्पीड पळया मोगळ भावा भयण्यानो ताका ताच्या गांवांक पावूंक 24 वरां लागलीं पूण जेजून सांगल्या घडये तें उतार गेलें आनी त्या शतापतीच्या पुताक बरें केलें की करूं ना गूण केलें की करूं ना आज देवाचो आदेश तितल्या धांवधावी आनी वेगान तुका आनी म्हाका येता खंय आतां देवाचो आदेश संदेश म्हळ्यार कितें तुमी आतां कश्टां आनी पयसल्यान आयल्यात तुमची मनां खुशी करून तुमकां हांसून धाडचें हो देवाचो संदेश गी न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो तुमी जाणात आजकाल मनशाक इल्लीशी अजापां जाय जे इल्लीशी भलायकी जाय जे इल्लें ग्रेस्काय जाय जे खावंक जेवंक जाय तितलें आसल्यार पुरो म्हणलेली जायतीं मनशां आसात जेजू क्रिस्तांनी थोडो टायम हेंचं काम केलें ताच्या जिणयेंत तुमी पळयलां मू पयलीं इल्लें देवचार धांवडयलें इल्लें पिडेस्तांक गूण केलें आनी इल्लेशें जेवंक दिलें वय मू लोक हारीनी ताच्या फाटल्यान आसलो पूण थोड्या टायमा उपरांत ताणें हें परा रावयलें कितें मनशाक कुडी खातीर करतलो पळय तें रावयलें आनी कितें म्हटलें त्या दीस मनशाची कूड कित्याक उपकाराक पडना पूण हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दिवची म्हणलें आनी इतलें सांगलें मागीर लोकांचो जमो आसा गी हारीनी लोक आसा गी सगळे ताका सोण गेले निमाणे 12 जाण मात्र उरले तांकांय ताणें विचारलें तुमी सोण वेतात गी म्हणलें अर्थ कितें गी म्हणल्यार तुमी सोण वेतात जाल्यार वसा हांव म्हजी शिकवण बदली ना म्हजो आदेश बदली ना आदेश म्हजो बदली ना तीच शिकवण तेंचो उतार ऐकात जाल्यार ऐका नाजाल्यार उठोन वसा म्हणटा जेजू पत्की जिणी बदला नाजाल्यार तुमकां देवाचें राज ना वच आदेश वच संदेश मोगाळ भावा भयण्यानो धांवधावी येता खंय तुका आनी म्हाका हो आदेश धांवधावी येता तुका आनी म्हाका हो संदेश पळया सगळ्या बायबलांत देवाचो प्रवादी या देवान विंचून काडलो सेवक खंय सरी मनां खुशी करिना या तांकां मानवांच्या पर्यंत देवाचें उतर दिना तुमी आयकलां जाल्यार इजाया प्रवाद्याक सरस्पर देव म्हणटा वय मू वस आनी एजेकिया प्रवाद्याक उलय म्हणटा ताज्या लागीं वो शिदा बेता आनी कितें म्हणटा तूं तुजी वेवस्था सारकें घाल कूड सारकी कर कित्याक तूं पळया न्ही डायरेक्ट शिदा तूं सारको जायना जाल्यार तूं मरतलोय या सरस्पर देवूल सामुएल प्रवादीक सावला लागीं धाडटा वस ताज्या लागीं उलय म्हूण सामुएल प्रवादी येवन सावला कितें म्हणटा आयिल्ल्या उतराकच तुजें राज काडलां आनी दुसऱ्याक दिला म्हणटा कितें केला पॉलिसी ना मस्का ना मन खुशी करूंक उलयना तुजें राज काडलां आनी तुज्या सांगात्याक दिला म्हणटा एक फावटी दावीद रायन पाताक केलें वय मू पाताक केले जाल्यार नातान प्रवादी ताका मेळोवंक येयलो नातान प्रवाद्यान त्या पातका विशयान पुरो सांगताना दावीद रायन म्हणलें वय गी असल्या मनशाक मरणाची शिक्षा दिजी म्हणलें वय मू नातान प्रवाद्यान डायरेक्ट कितें म्हटलें तुमचो तो कोणाक मरणाची शिक्षा मेळाची तुकाच आदेश म्हळ्यार असो संदेश म्हळ्यार असो तुजें मन खुशी करूंक न्हय देवाचें उतर कितें आसा तें सांगचें जावन आसा आदेश मोगळ बाबा भयण्यानो आनी धांवधावी दी म्हणटा कुडले दी म्हणटा हांव कितें सांगता की मोगळ भावा भयणीनो देवाचो आदेश देवाचो संदेश मनां खुशी करूंक न्हय आसा तसो परगट करूंक आसा तसो सांगूंक आमकां थोड्यांकी कितें जालां की म्हणल्यार आतां कंप्युटर आयिल्ल्या उपरांत कॉपी पेस्टाची संवय जाला कसली संवय कॉपी पेस्ट देवाचें उतर आतां धाडतात एकलो तें पळोवचें ना तें वाचचें ना कितें म्हणून तें
जिवचे सोडा ते पळोवचें ना वाचचें ना आयल्याक आनेकल्याक धाडलें कोणाक म्हणजे आतां कॉपी पेस्ट पुरस्कार दी जाल्यार तुमकां पूर्णांक मेळटलो आतां कसलो पुरस्कार कॉपी पेस्ट कांय फायदो ना कॉपी पेस्ट करून घेवन तुजी जीण एक दीस जातली कॉपी पेस्ट म्हाका काल एका भावान बेंगलोरच्यान फोन केले काल न्ही पोर केले 2 दीस केले ताणें पटापट 2 दीस कान 20-20 मिनटां उलयलो हाज्या पयलें फादर जेरीक ताणें फोन केला तो उलयला म्हाका सांगलें ताणें तो भाव म्हणटा ब्रदर 12 वर्सांतून आमी देवाचें उतर आयकून आसा येवन आसा वस्ती रिपेरी केला हांव म्हजे पतीन म्हजें भुरगें पूण कितें करचें भायर हांव वकील घरा भितर हांव फकीर जाला खंय भायर वकील घरा भितर आयल्यार फकीर हांवें सांगलें कितें जालें तो म्हणटा म्हज्या बायल आयकता ब्रदर आयकता पूण पत्ती येना जी येना आमी ते मुलकी येता ताज्या उपरांत 1-2-3 हप्ते तांकां बरें आसता देवाचें तर वाचता आयकता मागण्यार हजार आसा उपरांत परत्यान आमी संवसाराची इंच जावन जियेता ब्रदर म्हणून देखून मोगाळ भावा भयण्यानो देवाचें उतर आमी आयकता आदेश आमी आयकता तें पाळिना जाल्यार आमकां तें सूख तें जिवीत ना सांपावल कितें म्हणटा आयका दंताची कृत्य 20 वळ 24 ऐका ॲक्ट 20:24 ऐका तो कितें म्हणटा ऐका तोय धांवते आसा जिणयेंत ताजी धांव पळया कशी तो धांवता तरी पूण म्हज्या जिवाची हांव कांयच पर्वा करिना वा कासाचें मोल ताका बांदिना म्हज्या जिवाची कांयच पर्वा करिना एका कासाचें मोल पर्यंत हांव ताका बांदिना देवाचे कुरपेचे सुवार्थेक साक्ष दिवंक सोम्याचे सुतावन म्हाका मेळना तें मण्यारपण आनी म्हजी जिणयेची धांव हांवें शेवटाक पावयल्यार पुरो ताका पळया तो धांवता मात्र न्ही ताका एक आशा आसा ही धांव हांवें कितें करीची शेवटाक पावयची म्हणची आज धांवतेले जायते आसात पूण उद्देश नासतना धांवतात पूण सांपावलूक एक उद्देश आसा ही धांव हांवें शेवटाक पावयची हांवें जिखाची हांवें तें इनाम जोड घेवचें म्हणून आसा मोगाळ भावा भयण्यानो ताणें जायत्या फुडें जायत्या कडेन ताणें बरयलां हांव जियेल्यार म्हज्या सोम्या खातीर हांव मेल्यार सोम्या खातीर जियेव नासतना हांव ताका प्रगट करतलो आनी मरण पावलो जाल्यार हांव ताजे सांगाता वचून एक जावन जियेतलो तो धांवता जिवाची ताका पर्वा ना ताका पर्वा आसा सभेची ताका पर्वा आसा क्रिस्ताच्या परजेची आज आमकां पळया बेजार करिनाकात आमकां आमची खंत आसा कुटुंबांची खंत आसा पूण आमकां जायत्यांकी सभेची खंत ना पावलूक सभेची खंत आसा क्रिस्ताच्या लोकांची खंत आसा देवाच्या परजेची खंत आसा त्या परजे खातीर तांकां कशें म्हणजे बाचाव करचें म्हणच्या खातीर म्हज्या जिवाची पर्वा ना ताच्या कुडीची पर्वा ताका असली धांव तो धांवून आसा आज आमी कितलीं जाणां हांगा आसा मोगाळ भावा भयण्यानो हांवें एक पोर एक अशें एक आल्या म्हणटात ताका एक मॅसेज म्हणटा तें आयकलें हांवें एक मास्टर 5व्या क्लासीच्या भुरग्यांक शिकयता कितल्या क्लासीच्या 5व्या क्लासीच्या भुरग्यांक शिकयताना उबे रावन तो एक सवाल विचारता एका चरक्या भुरग्याक 5व्या क्लासीच्या भुरग्याक व्हड जाल्या उपरांत शिकप काबार जावन व्हड जाताय शिकताय मागीर कितें जाताय गी कितें गरजे गी म्हणून तो म्हणटा म्हाका 20 कारां घेवची न्हय 20 बंगले बांदिची 50 नवी कारां म्हज्या नांवान घेवची एक 85 एकरो म्हणे भुंय घेवची म्हणटा आनी सांगते वयताना मास्टरान म्हणलें राव तूं बस म्हणलें ताज्या कुशीन चेडूं आसलें त्या चेडवा भुरग्याक ताणें उबा रावयलें आनी पयलींच सांगलें हळी ताज्या बरी लांब लांब सांगते वचनाका एकच उतरान जाप दिवची तुका व्हड जावन कितें करीची कितें जाताय म्हणटाना ताणें म्हटलें म्हाका कांय व्हडलें कांय ना आत्तां उलयलो पळय भुरगो ताज्या लगे काजार जायची सगळें बसले लगी आज असली धांवतेली जायती आसात गिनात जायती आसात मोगाळ भावा भयण्यानो पावलूची एक धांव पळया जिवाची पर्वा ना कुडीची पर्वा ना आपणाक कितें जातलें ती पर्वा ना कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वर 9:24-27 पर्यंत ऐका 1 Corinthians chapter 9:24-27 तो म्हणटा उद्देश दवरून धांवता म्हणटा उद्देश आसा म्हणटा धांवच्यांत एक रंगस्थळार धांवूंक तांगतले सक्कडी धांवतात खरें पूण एकल्याक मात्र बहुमान मेळटा पळया तो रंगस्थळार धांवचें म्हळ्यार संवसारांत धांवचें आनी आत्मीक जिणेंत धांवचें हांगा टॅली करता कशें टॅली करता गे म्हणल्यार संवसारांत त्या रंगस्थळार धांवतेल्याक इनाम एकल्याक मात्र मेळटा वय मू पूण हांगा आत्मीक जिणेंत ही धांव धांवतेल्याक एकल्याक ही पुरा जाणांक इनाम आसा पळय आमी भागी मोगाळ भावा भयण्यानो
संवसारांत धांवतलो रंगस्थळार धांवतलो एकलोच इनाम जोडतलो पूण आमी आसा पळय हांगा हजार आसली हर एकले आमी इनाम जोडटले हांव आत्म्याक जिणेंत तुका आनी म्हाका सलवणी ना ही धांव आमी क्रिस्ता संगत धांवता जाल्यार त्या क्रिस्ता संगत आमी खंडीत एक जातले हांव एक दीस तो म्हणटा उद्देशपूर्वक धांवच्यात एक उद्देश आसा म्हणटा मुखार ऐका तर भावमान जोडी सारखे तुम्ही धावा स्पर्धांत पात्र घेता तो हर एक खेळगाडी सरसंगतीने मीत सांबाळता बावन वेसो एक मुकुट जोडचे खातीर ताणी इतले साधन करचे पूण आमी बावन वसनातलो मुकुट जोडचे खातीर साधन चलयता देखूनच हांव उद्देश दवरन धांवता कसो धांवता तो तुमकां काय म्हणजे उद्देश आसा गे हांगा येवच्या खातीर कितें उद्देश आसा ही धांव हांवें संपयची निमाणे म्हज्या क्रिस्ता संगता एक जायचे ते जिविताचो मुकुट हांवें आपणाचे आमचो उद्देश आसा गी तुमी उद्देश ना जाल्यार एक शुक्रारा येतात एक शनवारा येनात म्हयन्याक एपडी गेल्यार जालें पाद्र्या आसता न्ही गे मिसाचें बलिदान आसा न्ही गे वर्साक एपडी गेल्यार जालें 6 म्हयन्याक एपडी गेल्यार जालें उद्देश नासलेली अशी उद्देश ना जाल्यार आज हांगा ओ थंय एक ब्रदर आयला खंय येवच्या हप्त्यान थंय आनी एकलो कोणी आयलो खंय थंय उद्देश ना खंय वता म्हण कळीत ना कित्याक खातीर धांवता म्हण कळीत ना एक उद्देश आसा जाल्यार उद्देश आसलो मनीस म्हयन्याक एक पट म्हणी हर एक दीस तो धांवता मोगाळ भावा भयणीन कसो धांवता उद्देश आसलो मनीस हर एक दीस धांवता खाली इनामा खातीर तो एक दीस धांवना आज म्हाका 50 किलोमीटर कित्याक पयशे एक उद्देश आसा ह्या धांवण्यात हांवें शेवट जोडूंक आसा उद्देश आसा की तुमकां उद्देश आसला तुमी सोंड दिनात इंग्लिशान म्हणटात डोंट गिव अप बिट्टू कोणा बेडा म्हणटात सोंड दिनाका माझ्या खातीर जायतें येतलें विरोध येतलो निंदा येतली अपमान येतलें म्हाका भारी खुशी कितें म्हळ्यार आमचो जेजू क्रिस्त एकलो देव मात्र ताणें मात्र अशें म्हणलां तुमी म्हजो पाटलाव केल्यार तुमकां कश्ट दग्ध अपमान निंदा मेळटली म्हणलां वय मू पूण ताज्या बदलाक कितें आसा तुमकां देवाचें सर्गींचें राज आसा पूण हेर देवा विशयांत सांगचें जाल्यार घरां कारां बंगले दिता येया म्हणटात हेर देव जेजू क्रिस्त एकलो देव मात्र तो म्हणटा म्हजो पाटलाव करतल्यांक कश्ट आसा निंदा आसा अपमान आसा घरां कारां बंगले नात मोगाळ बाबा भयण्यानो देखून उद्देश दवरून धांवता म्हणटा आनी कितें करता तो मुखार वास देखूनच वाऱ्यार मोठी मान न्ही खरेपणी हांव कुस्ती खेळटा तो WWF खेळटलो खंय WWE तो खुद्द खेळटलो वाऱ्यार मुठी मारी नसलो कशें मारतलो आनी मुठी कोणाक तो मारतलो जाणात की तुमी सैतानाक मुठी मारतलो कोणाक तो मुठी मारतलो सैतानाक मुठी मारतलो आज तुझे आनी म्हजी धांव उद्देशपूर्वक आसा जाल्यार आमचे मुठी सैतानाक आनी देंवचाराक विरोध करतल्या ही धांव रावंक प्रयत्न करतल्या मोगाळ बाबा भयण्यानो आतां पळया तो धांवलो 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 म्हणटा धांव हांवें शेवटाक पावयली म्हण तो सांगता आतां 2 तिमोथी चॅप्टर 2 तिमोथीचें 2 पत्र वस्वर 4 7वी ओळ वाच म्हजी धांव हांवें सोंपयली म्हणटा पळया म्हजें झूज हांव बरें झुजलां म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो बाबात हांवें सांबाळला आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा फाटल्या 4 वर्सांनी हांवें पळयताना तुमी पळयला न्ही हांगा हॉल भरोन बागलां जनेलां उक्ती दवरतले वय मू कित्याक लोकांक बसूंक जागो ना हांगा आल्तारीर पुरा लोक भर नासलो भुरगीं भर नासले पाद्र्याबाग सारकें गुवोंक जागो ना तशें आसलें वय मू आज कितल्या जाणांनी तांची धांव अर्द्यार रावयली पळया एका ना एका रितीच्या मनीस झुजली सभा झुजली या समर्थ झुजली या झुजांत तांणी कितें केलें मोगाळ भावा भयणीनो कॉम्प्रोमायज केलें देखून तांचो झूज तांणी कितें करीचें पडलें रावयचें पडलें पावलो धांवता मात्र न्ही धांवलो मात न्ही निमाणें हांवें म्हजो झूज हांव झुजलां आनी धांव हांवें कितें केलां सोंपयला शेवटाक पावला म्हणटा आमचे झूज कोणा विरोध सांगा न्ही मनशां विरोध गी या सभे विरोध गी शिकोणदारा विरोध गी संवसारा विरोध गी न्हय आमचें झूज काळोखाच्या फदवे आनी सक्ते विरोध तुमी जाणात गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीनाक शनवारा देवाचें उतर दिलें खंयच्या विशयान दिल्लें दुस्मनाचो मोग करा तुमकां दग दितेल्यांक आशिर्वाद मागा आनी कोण तुमकां निंदा करता इजा दिता ताका शांती मागा म्हटलें वय मू त्या दीस दनपारांनी सांजेर सुमार तेमतोन म्हाका प्रेज द लॉर्ड ब्रदर म्हूण सांगा नासलेले
म्हाका प्रेज द लॉर्ड म्हटलें. दनपारां सांजेरी सुमार तेंप हांव सांगा नातलें प्रेज द लॉर्ड म्हणटना हांवें चिंतलें सौम्या इतल्या जाणांचो दुस्मान आसलो गी आनी म्हाका गोतूच ना गी. पळया न्ही गी आज मोगाळ भावा भयण्यानो कळना कितें जाता, कोणाचें झूज कोणा विरोध म्हूण कळना. जायत्या तेंपा उपरांत सुमार जाण म्हाका प्रेज द लॉर्ड म्हणलें. म्हाकाच एकलें मन जालें कितले सौम्याक दुस्मान सभेत हांव तांचो दुस्मान गी म्हणून. पळया जर तुमी चूक करिनात सर पदवेदार देवाक एक धैर्य ना तुजेर आनी म्हजेर आरोप लावंक. आसा गी धैर्य? आमी चुकोवन पडना जाल्यार देवाचे वर एक धैर्य ना की आमचेर आरोप लावंक मोगाळ भावा भयण्यानो. पूण आमी चुकोवन पडता जाल्यार देव न्हय देव सार लेगून तुजी आनी म्हजी निंदा करता. कोण करता? ही भवार्थाची धांव धांवताना ती धांव सोंपयताना पावलुको जायते अडकळी आयल्यात, विरोधी आयल्यात, जायत्यांनी आरोपी ताजेर लायला. ऐका धर्मदाची कृत्य 24:13 बी वळ ऐका. जायते आरोप ताजेर लायलात पूण तो कितें म्हणटा ऐका. आरोप लायतले जायते आसात, तुका गुन्यांवकार करतले जायते आसात, पूण तूं कसो आसा पळय. आणि 24:13 ऍक्ट. आणि आतां म्हजेर थापल्यात ते आरोप रुजू करून दिवंक तांचे वरवीं जावचे ना. पळया ताजेर कितें थापल्यात सांगा न्ही. आरारूट आरोप थापल्यात. आतां थापोवचे म्हळ्यार तुमकां गत आसा मो. पयले वणटीची घरां आसली पळय मो, इट्याचे वणटी आसले, इट्याच्या वणट्याक बरे शाणाचे भाकरे करून कितें करतले थापयतले. तशें ते आरोप ताजेर कितें केल्यात लोकांनी थापयलात. पूण पळया तो कितें म्हणटा तांणी आरोप लायल्यात वय घाल्यात वय पूण एकच एक आरोप तांच्यान रुजू करूंक एक विश्वासी देवाचो सेवक असो आसूंक जाय. एक विश्वासी मनीस असो आसूंक जाय. आरोप घालतले जायते आसात पूण तूं रुजू कर वो आरोप ताजेर रुजू करूंक जावचें ना म्हूण सांग. हिंदीन एक ल्हानशें उतार आता, चाय और चरित्र दोनों को संभालो नहीं तो दाग लग जाएगा म्हणून. चाय और चरित्र ये दोनों गिर जाने पर दाग लग जाते हैं, दोनों को संभालो म्हणून. मोगाळ भावा भयण्यानो थोड्यांकी सवय आसा चूक करचे बोगसाणे मागचे, चूक करचे बोगसाणे मागचे. पळया चूक करून बोगसाणे मागल्या वरवीं बोगसाणे मेळना, ती चूक तुवें सोडिल्ल्या वरवीं बोगसाणे मेळटा. कशें बोगसाणे मेळटा? तूं चूक करची सोड तुका ऑटोमॅटीक बोगसाणे मेळटा. कोणाय लेगीत मागची गरज ना. तुमी सांगा बुद्धवंत मनीस आसात समजणी जोडलेले मनीस आसात वय मू. बुद्धवंत मनीस बरो की समजणी जोडलेलो मनीस बरो? बुद्धवंत काय प्रास समजणी चड बरी. ते हिंदीत बरें म्हणटात, होशियार इंसान दुनिया को बदलने के पीछे अपना वक्त लगा देता है लेकिन समझदार इंसान अपने आप को बदलने के पीछे अपना वक्त को लगा देता है म्हणून. आज समजणी बरी. समजणेचो मनीस आपणाकच बदलूंक वेळ दिता, ताका सभा बदलूंची संसार बदलूंची ताका खंत आसना. देखून ही भावार्थाची धांव तूं धांवताना आरोप लायतले, आरोप पडतले, पूण तुजी जिणी अशी आसूंक जाय ते आरोप रुजू करूंक. परत ऐका ती वळ कसो पावलो म्हणटा पळय विश्वासी सेवक कसो सांगता पळय तो. आणि आतां म्हजेर थापल्यात ते आरोप रुजू करून दिवंक तांचे वरवीं जावचे ना. आरोप घाल्यात, आरोप थापल्यात, पूण तांच्या वरवीं रुजू करूंक ते जावचे ना. एक विश्वासी सेवक विश्वासी भक्ताची जिणी अशी आसता मोगाळ भावा भयण्यानो. आरोप लायतले जायते आसात. थोड्यांकी पळय सत परगट करची आशा आसा. सत सत म्हणटात पूण आपणा विशयान सत सांगतना ते आयकूंक नाका. सत परगटी करूंक जाय, तुज्या विशयान ती सत सांगले तुवें आयकूंक जाय. एक विश्वासी सेवक असो आरोप घाला कांय वडना म्हणटा पावलो, पूण ते तुमच्या रुजू करूंक जावचे नात. ताजी भावार्थाची धांव मोगाळ भावा भयण्यानो इतली क्लीन आसा, इतली नितळ आसा की कोणेंय ताका आडोवंक ताका रावोवंक जायना. जायत्यांनी पळयलें, प्रयत्न केले, पूण तूं विश्वासी आसतना विश्वासीपणा दावांनी तूं जियेतना कोणेंय आमकां रावोवंक जायना. आतां तुमी जाणात साऊल आनी दावीद राय वय मू. ह्या साऊला फाटल्यान दावीद राय धांवला की धांवना? आनी कितलीं वर्सां तो धांवला? 13 वर्सां तो धांवला. कितलीं वर्सां? 13 वर्सां. साऊल दावीद रायाचो जीव काडूंक वद्दाड ते आसा, धांवून आसा. पूण मोगाळ भावा भयणीनो साऊलच एक पूत आसलो जोनातान म्हणून वय मू. वो जोनातानय धांवता कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा आपलो बापाय साऊल ह्या दावीद रायाचो देवाच्या अभिशेकाचो जीव काडूंक फाटीं पडला वय मू.
ताजो पूत जोनातान आनी ताजो सेवक धांवता कित्याक म्हळ्यार ह्या अभिशिक्ताचो जीव राखच्या खातीर ते धांवतात, जीव सांबाळच्या खातीर तो धांवता. आज आमची धांव अशी आसूंक जाय. एक प्रामाणीक मनीस, एक विश्वासी मनीस कश्टांत पडला जाल्यार त्या मनशाक आदार दिवच्या खातीर आमची धांव आसूंक जाय. खरें एकल्याय की नाही? कोणाक? एक प्रामाणीक मनीस, एक विश्वासी मनीस, एक देवाचो अभिषेक्त मोगाळ भावा भयणीनो पडला या कश्टांत आसा जाल्यार ताका बाचाव करच्या तसली धांव तुजी आनी म्हजी जायची. ऐका, सामुएलाचें पयलें पत्र अवस्वर 20:30 आनी 6 वाच. 1 Samuel chapter 20 verse 36 वाच. ताणे आपल्या सेवकाक सांगले, धांव आनी हांव मारतलो ते बाण सोदून हाड. सेवक धांवलो तेन्ना जोनातानान एक बाण ताचे दिवशिल्यान मारलो. पुरो ते तुमकां टायम आसला तो सगळो अवस्वर वाचा. साऊलाचो पूत जोनातान आनी ताजो सेवक तेय धांवतात. कित्याक धांवतात की म्हळ्यार ताजो बापाय साऊल कोणाचो जीव काडूंक? दाविदाचो जीव काडच्या फाटल्यान पडला. पूण देवाच्या अभिशिक्ताचो जीव वाचोवच्या खातीर जोनातान धांवता आनी ताजो सेवक धांवता. आज आमी मोगाळ भावा भयणीनो कोणी देवाचो लोक कश्टांत आसा जाल्यार आमी कितें करीचे? सांगा न्ही. धांव मारीची म्हणटा. कितें करीची? केदळा धांवाची? देवाचो मनीस कश्टांत आसा, ताच्या जिवाक आपाय आसा, तो कश्टार पडला जाल्यार आमी धांवाची. पळया जोनातान ताजो बापाय खुनीगार या खून करच्या फाटल्यान पडला, पूण ताजो पूत पळया जीव वाचोवच्या फाटल्यान पडला. ह्या पवित्र बायबलांत जायते दाखले आसात. एलिया प्रवादी धांवला वय मू. तो कित्या खातीर धांवला? एलिया प्रवादी कित्याक धांवला? रायाचें पयलें पत्र अवस्वर 18 40 आनी 6 आमी आयकूया. एलिया प्रवादी धांवला. कित्याक तो धांवला आमी पळोवया. 1 Kings chapter 18 verse 46 वाच. पूण सर्वेस्पराचो हात एलियाचेर आसलो. सर्वेस्पराचो हात एलियाचेर आसलो. ताणे आपले कमर बांदले. ताणें कमर बांदलें आनी जेज्रेएल पर्यंत आहाबा मुखल्यान दावत गेलो. आहाब कोण? त्या काळाचो राय वय मू. तो देवाचो इश्ट की देवाचो विरोधी? देवाचो बद्द विरोधी आहाब. पळया, एलिया प्रवादी असो धांवतलो की त्या दुस्मानाक पाटी घालून तो धांवला. कसो धांवला? आहाब रायाक, दुस्मानाक, देवाच्या विरोध्याक पाटी घालून धांवला. मोगाळ भावा भयणानो, आज तुजी आनी म्हजी धांव अशी जावंक जाय. आमचो कोणी दुस्मान आसा, विरोधी आसा, तर ताका पाटी घालून आमी कितें करूंक जाय? त्या दुस्माना लागीं हात मेळोवचे न्ही. त्या दुस्मानाच्या कामांत आमी भागीदार जावचे न्ही. तो राय, ताका अधिकार आसा, ग्रेस्के आसा, ताज्या सांगत आमी रावचे न्ही. पळया, एलिया प्रवादी तो राय आज हाका सांगात दिल्यार म्हाका फायदो आसा म्हण तो ताज्या सांगता रावना. अशें धांवता की त्या रायाक पाटी घालून ताज्या प्रस्तो मुखार धांवता. बावडताच्या धावेंत त्या देशाच्या रायान ताका रावोवंक जायना. कोणीय तुका रावोवंक जायना, म्हाका रावोवंक जायना. जर आमची धांव सरस्परा खातीर आसा, आमची धांव भावडताची आसा, त्या परजेच्या रायान कानुनान कोणेय आमकां रावोवंक जायना. असली धांव मोगाळ भावा भयणानो, ती रावोवची धांव न्ही. तुमी नव्या सल्ल्यांत वाचल्यार आयकल्यार फिलीप म्हणलो एकलो धांवता. कोण धांवता? फिलीप. कित्या खातीर तो धांवता? इथिओपियाचो हिजडो एक दीस इसाया प्रवादाचे ग्रंथ बायबल वाचून आसता वय मू. त्या जाल्यार ताका कांय समजनातल्या वेळार पवित्र आत्मा फिलिपाक आदेश दिता, वच चलोन वच आनी ताज्या रथा लागीं वच म्हणटा फिलिपाक वय मू. पवित्र आत्मा फिलिपाक चलोन वच म्हणटा, पूण फिलीप कितें करता पळया, धांवन वेता आनी असो वेता की ते रथ घोड्यांनी धांवच्या रथाक पाटी घालून तो फिलीप धांवता. देवाचो एक संदेश दिवची उर्बा पळया ताका. ऐका, दमदाची कृत्यां अवस्वर 18 20 आनी 9 30 आनी 1 पर्यंत ऐका. पवित्र आत्मा फिलिपाक चल म्हणटा. चल म्हणल्यार तो असल्या उर्बेन भरला. फिलीप त्या रथाक घोड्यांच्या गाडयेक पाटी घालून ताच्या परस मुखार तो धांवता. ताची धांव पळया. 8 दिसता, 8 वास बाय ते फिलिपाचो वय 28 29 to 31. पवित्र आत्म्यान फिलिपाक सांगले. पवित्र आत्मा फिलिपाक सांगता लागीं सर आनी गाडये बराबर चल. पवित्र आत्मा कितें म्हणटा फिलिपाक? गाडये लागीं वच. गाडी म्हणटाना आतां कार न्ही, रथ, तो घोड्यांचो रथ. लागीं चल म्हणटा. चल म्हणटाना वो कितें करता पळया. फिलीप धांवून फुडें सरलो. कसो गेलो तो? पवित्र आत्मा कितें म्हणटा? चल म्हणटा, पूण वो असल्या उर्बेन भरला, तो धांवन वेते आसा.
धांवन गेलो आणि सरशी पावतस इथिओपियागार वाचून असलेलो ते इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप ताच्या कानान पडले. तू वाचताय ते तुका समजता म्हणून फिलिपान ताका सवाल केले. कोण एकल्यान विवार दिवन सांगल्या करीत म्हाका कशें समजोवचें. जाप दिली त्या अधिकाऱ्यान. पळय आनी कित्या फिलिपाक वचून त्या हिजड्याक देवाचें उतर समजोवचें. हे दिवचो कितले उर्ब आसा पळय वय पवित्रत्मस म्हणटा चलोन वच म्हणल्यार तो कितें करता धांवन वेता मोगाळ बाबा बडीनो. आजी उर्बा तुका आनी म्हाका आसा जी एकल्याक देवाची उतर दिवची सुवार्ता दिवची आनी एकल्याक भावार्थां धाडची असली उर्बा तुका आनी म्हाका आसूंक जाय फिलिपा बरी. आनी संवसारा खातीर आमी धांवता ती धांव एक दीस रावतेली मोगाळ बाबा बडीनो. ती कांय पुरो पडची ना रावता रावना. संवसाराची धांव एक दीस रावतेली. कितले अजेपां विस्मितां सर्यांकर न्ही कूड आमी उबे रावंक पळयल्यार बरी करूंक पळयल्यार ती एक दीस आड पडटली. पडटा की पडना आड पडटा की पडना. खंयच्या डॉक्टरा वरवीं ती नीट करूंक जावची ना. पूण आज भावार्थाची धांव आमी धांवतना ती कूड मोगाळ भाव भयणीनो आमची धांवन उंत आसतली त्या पळयनाक अंत ना. हें उतर दिवची ह्या भावार्थाची उर्बा जिविताची उर्बा तुका आनी म्हाका आसा जाल्यार. नहूम प्रवादेचो बूक वस्वर 2:4 आणि 5 आमी आयकुया. थंयसर सांगला आपल्या रथ म्हळ्यार ती गाडी म्हळ्यार काय रथ त्या रथाच्या गाडयेक तो पटी घाल धांवता. नहूम 2:4 आणि 5 वाच. ताच्या झुजाऱ्यांच्यो डाली तांबड्यो ताच्या सैनिकाची वस्त्रां रक्तवर्णाची. आपले रथ तो आयते करता त्या दिसा तांचे थिके थळथळटा. घोडेसवार उसांबळ जाल्यात. रस्त्यांचेर वेगान धांवतात. चौकांनी एकामेका आदळतात. जळत्या सुडी परी ते दिसतात. जगलावण्या परी ते थंय हांगा धांवतात. आता आमच्या लागीं कारां आसात वय हांव आतां वेगान धांवन येयला ब्रह्मावर्तान. कसो आयला त्या रथार. पयले रथ आसले आतां कितें आसा रथाच्या बदलाक कारांची प्रोफेसी हांगाच आसा. कितल्या हजार वर्सां पयले नहूम प्रवाद्यान ह्या कारांची प्रोफेसी केला. 5 वळ सारकें चीत दिवन तुमी आयका. रथ रस्त्यांचेर वेगान धांवतात. आतां धांवतात देवनान कारां रथ रस्त्यांचेर वेगान धांवतात. चौकांनी ते एकामेका आदळतात. सिग्नलार एक्सिडेंटां जाता ती जायनात. पुलिसाक पळयला कोण धांवताय धांवना. वेगान धांवतात. जळत्या सुडी परी ते दिसतात. तुम्ही राती पळया हायवे पळया रोड पळया जळत्या सुडी बरी दिसता ते दिसनात. ती कारांची प्रोफेसी कितल्या हजार वर्सां पयले देवान केला मोगाळ बाबडे. अशें जावचें आसा. रथ न्ही घोडे न्ही म्हजो लोक कारार धांवतलो धांवन येतलो म्हण तुमी आयल्यात येवनात. आतां पळया धांवन येवच्या खातीर कितली बंदोबस्त देवान करून दवरला पळया तुका आनी म्हाका. बायक ना जाल्यार कार आसा. कार नाल्यार बस आसा वय बसाक टिकेटी पयशे नाल्यार तांबडे बस आसा. खंयचे बस आसा तांबडे बस रेड टिकेट ना. आतां गव्हर्मेंट मुखार दादल्यांक फ्री करच्यार आसा खंय आमी राखोन आसा केदळा म्हणून. कशें तरी आयल्यार जालें. कशें तरी सोम्या लागीं पावल्यार जालें. कशें तरी आमी वेळा पयलें पावल्यार जालें मोगाळ बाबा भयणानो. ही धांवची उर्बा उणें करिनाकात. ही धांवची उर्बा आसा पळय उणें करूंक नजो. ही धांव आमी रावोंक नजो. दावीद राय धांवला की धांवना. कितली वर्सां धांवला. 40 वर्सां बसुल्लो तो धांवल्लो न्ही. 13 वर्सां धांवला वय सावलाच्या फाटल्यान जीव काडटाना. पूण मस्त 13 वर्सां तो धांवला. पूण एक धांव तो विशेष धांवला. ताजी एक धांव बारी विशेष आसा. ती कसली धांव पळया आमी. सामुएलाचें पयलें पत्र वस्वर 17:50 आणि 1 वाच. एक विशेष धांव दावीद राय ताच्या जिवितांत धांवला. ती धांव आमी पळोवया. 1 Samuel chapter 17 verse 51 वाच. उपरांत दावीद धांवलो आनी फिलिस्तियाचेर उबो रावलो. ताणें ताची तलवार धरली. ती पोत्यांतली भायर काडली आनी ताका जीवशी मारलो. दावीद धांवलो खंय. धांवन कितें केलें फिलिस्ती कोण तो गोलियात वय गोलियाताच्या हाडद्यार उबे रावलो म्हणटा. धांवन हाडद्यार उबे रावलो आनी आजी बरची न्ही कोणाची बरची ताजीच काण कितें केलें ताका. मोगाळ भावा भयणीनो दुस्मानाक चान्स दिनाकात केदाळ रे. दुस्मानाक केन्ना इडे दिवचेंच न्ही म्हणटा सांग पावल.
दुस्मानाक दाविदा बरी अशें ताज्या घरा भितर रिगोन ताज्या हड्या भितर हड्या वयर रावन मारीची कसली धांव तो धांवला पळया तुम्ही विश्वासाची धांव दाविदा बरी आव्हानी तूं धांवताना नव्या सोल्ल्यान तुम्ही आयकला न्ही तुझ्या विश्वासीपणाची खबर गाजलेली आसूं बऱ्या आदारच्यान तुवें बुद्धवंत जायचे खोट्यापणाक तुवें कसलेच इडे दिवचे न्ही तवळ समाधानाचो देव बेगीनच सैतानाक तुज्या पांया तळा घाल मस्ती तोलो दाविद्रायन हें काम केलें त्या गोलियेताक ताज्या हड्याक ती बालो घालतना तुमकां उडाश येयना गी जेजून कुर्सार उमकळून प्राण करतना त्या सैतानाचे बॉड मोडले ताची गोमटी मोडलो ताजो अधिकार मोडन सगळो अधिकार पदवी ताणें हातान घेतलेलो तुमकां उडाश येना गी उडाश येता सोम्यांचो त्याच प्रमाणे दाविद्राय दुस्मानाक कितें दिना चान्स दिना मोगाळ भावा भयणानो तुजे म्हणजे भावार्थाची धांव अशी आसूंक जाय दुस्मानाक कितें दिनाकात अवकाश दिनाकात सोडिनाकात सडील जायनाकात रावोंक ना दुस्मानाक कितें करीचे अब्राहम धावला कोण धावला खंय धावला तो कोणा लागीं धावला सांगा न्ही अब्राहमाची धांव कोणा लागीं तो धांवतलो म्हणयो मुखावस्वर 18 वळ 10 नितीवंत मनीस अब्राहम ताची धांव कोणा लागीं पळया कोणा लागीं तो धांवतलो प्रवर्ब 18:10 ऐका सर्वेस्पराचें नांव बलिश्ट बुरूज नितीवंताची धांवता आनी सुरक्षीत आसता नितीवंत म्हण कोणाक नांव दिलां पयले अब्राहमाक वो अब्राहम नितीवंत ताची धांव कोणा लागीं आसली खंय वरेक तो धांवतलो मोगाळ भावा कडेन धांवून वेतलो सरेस्पराक मेळोवंक गेले त्या शनवारा फादर जेरीन हांगा देवाचे उतर दिले आनी दिताना सांगलें आज जायती आमी दुबळीं कित्याक अस्कत कित्याक भिवकुरी कित्याक गी म्हळ्यार आमची धांव त्या सरेस्परा लागीं ना ताची सारकी पदवी आनी सकत आमकां कळीत ना देखून आमी कोणी अस्कत न्हय आमी कोणी दुर्बळी न्हय आमी कोणी कंगाल न्हय पूण आमकां सारकी देवाची वळख नासतना आमची धांव ताच्या लागीं नासतना आमी आमकांच त्या परिस्थितीर दवरलां आयकलां गे तुमी अब्राहम नितीवंत सरेस्परा सांगात तो धांवतलो अब्राहम भिकारी वय मो सांगा न्ही तो भिकारी गी तो कोणाला भीक मागला गी ताणें आत देवन वयतलो गी राय येवन ताका सरपडटले आनी बापा म्हूण ताका सांगतले भांगार आनी रुपेन ताणें रास घालून दवरिल्ले मोगाळ भाव भयणीन आमी आज कित्याक भिकारी कित्याक आमकां मागचें पडटा आमची धांव सरेस्परा लागीं ना सरेस्परा लागीं तूं धांवताय तुजी धांव आसा तुजे प्रास मुखार तो तुका बरें करूंक धांवतलो तो ब्रदर तो फादर तो पास्टर प्रिचर कांय करिना मोगाळ बापणे कोणा लागीं कांय करूंक जायना आमी देवाचें उतर तुमकां दिवयेत तितलेंच अजबा करतलो आयलो आज आसा फाल्यां तो आसा गी ना फाल्यां तो आनी खंय गोंया आसा बॉम्बे आसा खंय गेलो ना तो पूण तुवें सोदून आयिल्लो जेजू तो काल आज आनी सदां सर्वदां तोच मोगाळ भावा भयण्यानो त्या भावा त्या बेंगलोरतान भावान म्हाका कॉल केलें पळय ताणें म्हाका एक उतार सांगलें कोणें म्हणलें खंय अळे थंय सागरा कोण एकलो ब्रदर आसा म्हणून जायत म्हणून सांगून तो गेलो खंय आनी त्या ब्रदरान ताका इल्लें मीठ दिलें खंय आनी हे मीठ इल्लें उदकांत घाल तुज्या बायलेक गोतून वतल्या बरी पापडी म्हणलें गे आंगार गोतू आसल्यार ती मागीर सोडताय कळीत नातल्या बरी कितें कर मीठ इल्लें उदक पापडी म्हणलें गे मागीर हांवें ताका सांगलें बाबा खंयचे मीठ नाका तेल नाका कांय नाका जेजू घट्ट धर म्हणलें कोणाक घट्ट धर ते जाल्यार म्हणटा वय ब्रदर फादर जेरीन आमकां अशें देवाचें उतर दिवन घट्ट केलां म्हाका कांय भिरांत ना ब्रदर हांव घट्ट आसा हांवें कशें जी म्हणची वळख आनी ती वाट म्हाका फादर जेरीन दाखयला म्हणटा तो देवाचें उतर दिवन आज अजापां गरजेची न्हय विस्मितां गरजेचें न्हय हें संवसारीक जिवीत आसा पळय शांती समाधानान कशें जियोवचें म्हणची समजणी आमकां मेळ्ळ्यार पुरो मोगाळ भाव भयणानो ही समजणी गरजेची तुका आनी म्हाका आकांत आयल्यार कितें करताय कश्ट आयल्यार कितें करताय ह्या औचित्य कितें घडलें देवाचेर कसो विश्वास दवरून जियेताय ही समजणी तुका आनी म्हाका गरजेची अब्राम नितीवंत मनीस कोणा लागीं धांवून येता तो बुरूज तो कोटें ताज्या लागीं धांवून आयिल्लें कांय उणें ना थंय धांवून येया ताका आयकोंक धांवोंक न्ही ताका मेळोवंक धांवून येया नितीवंत मनीस अब्राम सरेस्परा लागीं धांवलो पळया ताज्या घडींत एक पळय ताका दर्शन दिल्लें देवान वय मू उत्पत्तीचो बुकावस्वर 18 वळ 2 आनी 3 ऐका एक दर्शनाच्या वेळार अब्रामाची परिस्थिती पळया कितें करता पळया तो ताणें बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 18 वर्स 2 आनी 3 वाच ताणें वयर पळयलें आनी ते एक मनीस थंय लागसर उबे आसलेले ताका दिसले कितले मनीस दिसले
तेग मनीस बाप पूत आनी पवित्रोत्मा ताका दर्शन दिता. या तेगांचें दर्शन वयर पळयतना तेगांचें दर्शन ताका दिसता. वयर पळयलें आनी तो कितें करता? तांकां पळयतच तांबाच्या दारा कडसो उठोन तांकां मेळोंक तो धांवलो. कितें केलें ताणें? पळया सर पोद्योदार देवच म्हज्या घरा आयला. हांव हांगा बसले कडेन बसता म्हूण ताणें चिंतूंक ना. मोगाळ भावा भयण्यानो, ते देवाचें दर्शन पळयतना तंबा भितर आसलो कितें करता? उठोन अब्बा आज पळया देव ताका मेळोंक आयला. देव म्हज्या लागीं येता वरेक न्हय. तो धांवन आसा. तो उठलो घरांतलो धांवलो. ताज्या मागीर तुमी वाचल्यार धांवन धांवन सारा लेगीत वयता. धांवन धांवन वयता. बोकरो धर गो, कोंबो धर गो, आयल्यात गो. कसलो संतोष ताका. कोण आयला? देव आयला. देव ताका मेळोंक आयला. आमी जाल्यार खंय म्हणी ओ इतले वर्सां मुलकी 25-30 वर्सां रेतीर गेला, मागणें केला, दांतलो एक वंटो दिला, देव मेळोंक येयला आनी म्हणून घट्ट बसता आसले आमी. हांवें केल्ल्या बऱ्यापणाक म्हाका देव मेळोंक आयला म्हणून. तसो बसलो गे अब्राहम ना. उठा उठी उठलो, धांवलो आनी देवाक मेळचो तेका एक उर्बा पळया, आशा पळया मोगाळ भावा भयण्यानो. आज ही आशा ही उर्बा तुका आनी म्हाका आसूंक जाय. देव आमकां मेळोंक खरी एक दीस येता, पूण आमी उठोन कितें करूंक जाय? धांवोंक जाय. हाज्या पयलीं कितल्या बडी सांगलां फादर जेरीन. हें ऑनलायन आयलें, झूम आयलें, लोक पुरा ऑनलायन जालो आनी आत्मो पुरा ऑफलायन जालो, डेडलायन जालो. लोक आळशी जालो. न्ही जायत्यो शिकोवण्यो आसात युट्यूबार. न्ही जायत्यो शिकोवण्यो आसा, जायतें प्रिचींग आसा. मेळिल्ले लागीं बसले लागींच मेळटा. आयकल्यार जालें. कित्याक वसाची? अब्राहमानी तशेंच चिंतेत आसलें. हांव घरा बसलां, देव आयला ना. उठलो, धांवलो, देवाक मेळोंक गेलो. आज ताका मेळोंक वेची ती उर्बा, ती धांव मोगाळ भावा भयण्यानो देव पळयता. तुज्या आनी म्हज्या काळजांत पळयता की पळयना? आतां इतले जाण धांवले आमी पळयलें. जेजू क्रिस्ताच्या खालार जेजूक मेळोंक लोक धांवला की धांवना? लोक पळया कसो येतलो पळया जेजूक मेळोंक. लोकांची धांव आमी पळया. मार्का 6 वळ 31-34 आमी आयकुया. मार्क 6:31-34 वाच. तवळ ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्याक एक वरे विंगड स्वातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया. कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक कसैत परसत मेळनातली. आनी ते माचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक सुरे स्वातेक गेले. पूण ते वेतात तें पळोवन साबारांनी ते खंय वेतात म्हूण पारकिलें. देखून सर्व शारांतावन पांय वाटेन ते स्वातेक ते धांवोन गेले. कशे गेले? जेजू आनी ताजे शिश मचव्यार वेतात. आतां खंय वेता म्हण जेजू सांगना. सांगल्यार कितें जाता? लोकांची खेट. लोक ते रास पडटा. सांगनासतना वेतलो जेजू. पूण हे कितें करतले? लोक कोणा लागीं म्हण वचोन खबर काडटले. ते खंय गेले? मचव्यार गेले. पळया जेजू आनी ताजे शिश मचव्यार आसा दर्यांत. लोक दर्याक बोवाडो मारून तडींतल्यान धांवन धांवन जेजू पावच्या पयलें कोण पावते आसा? पळया कशें घडीत जेजू क्रिस्ताच्या कालाक आनी आतां सरी केल्यार कशें ऑपोजीट जालां पळया. कशें ऑपोजीट जालां पळया. गरवी मनीस कोण जाणात गी देवा लागीं येवंक कितलो वेळ करता पळय. ताज्या परस चड गरवी ह्या संवसारांत कोणी ना. तो गरवी मनीस खंय देवाक मेळोंक वेळ करता पळय, ताज्या परस चड गरवी कोणी ना. आज मोगाळ भोबणीन ही देवाच्या दरेकूंची तान भूक ही धांव कित्याक आमची उणें जाला? कारण कितें म्हण तुवें तुका सोदून काडीची, हांवें म्हाकाच सोदून काडीची. आज कित्याक हांव स्लो जालां? कित्याक म्हाका ही उर्बा ना? कित्याक ही धांव हांवें रावयला? कित्याक म्हज्या भावार्थांत हांव शेळेलां? हें तुका तुवें विचारिचें, म्हाका हांवें विचारिचें. अशें आमी विचारता जाल्यार आमच्या सवालाक जाप मेळटली. मात न्हय येवच्या हप्त्यांत आमी मोगाळ बाबणे वेळ आपयले आमी पावतले. वेळ आपयले आमी पावतले. तुमी चिंती नाकात. आमकां कामां आसात, भुरग्यांचा दिसकाल आसात, हे पूर आमची निभा मात्र. तुमी आतां आमच्या काही म्हणे सांगा, आमचे गव्हर्मेंट आतां 4 वरार एक 50,000 रुपये दिता म्हणल्यार तुमी 4 वरार वेता ती वसनात? सांगा न्ही म्हाका. 4 वरार कित्याक? कितल्या वरार आमी थंय आसतले? 3 वरार पळय. ही आमची निभा मात्र. भुरगीं इस्काल काम हें पुरा निभा मात्र मोगाळ भावा भयण्यानो.
जर आमी खुशी व्हरता 2 वरां रातीर तें सगळें सोडा. नोट बंद जाले वय मो, नोट बॅन जाले वय मो. नोट बॅन जाल्ल्या वेळार कितल्या वेळार वचून लायनीक रावतले आमी? आं हें पळय आमकां आतां हांव पळयतां ह्या रेशनाच्या आंगडीन ती रेशनाच्या दुकान आसा पळय तें सर्वर आसा ना तें तंब दिवंक जायना. तें ओपन जावचें 10 वरार. कितल्या वरार? पूण रेशनाच्या लायनीक लोक रावता 4 वरां. तो कितल्या वरार? आमच्या रेशनाचें हांव सांगता 4 वरां लोक लायनीर आसा. त्या 5 केजी तांदळाक मोगाळ भावा भयण्यानो. हांगा जेजू आनी ताजे शीस पावच्या पयलें लोक धांवन धांवन वचून थंय पावतलो. लोक धांवन धांवन वेतलो. जाकेव धांवला की धांवना? कोणाक मेळोवन धांवला? पयशां खातीर धांवल्लो की ग्रेस खातीर धांवलो की कोणाक मेळोंक तो धांवल्लो? लुकास वांजेला वसवार 19:34 वळ जाकेवाची धांव पळया कोणा खातीर तो धांवते आसा. लूक चॅप्टर 19:4 वाच. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सडलो. कित्याक जेजू तेणे च्यान वेसो आसलो. ताका पळोवचे खातीर. ताका म्हळ्यार कोणाक? सेरीक पळोवचे खातीर की? आमी कितल्या कडेन सेरीक पळोवंक वेता. सेरीक पळयता पळोवंक म्हणून वेचें ती बरी कर रांदून दवरतात. बरें कर जेवल्या उपरांत मागीर तें चेडू सारकें ना तें काळें तें सावळें तें मोटवें म्हणून आमी कॅन्सल केलें. आरे तुजो चेडो कसो आसा पयलो पळय. त्या चेडवाची निबां काडताय. तशें आमी कितल्या घरा वचून जेवन आयल्या सेरीक बंद कर कॅन्सल कर घेवन. तशें न्ही. जाकेव तसो वसो ना. आज पळया आजकाल जावची काजारां सोबाना तुमी पळयल्यार न्ही पळया लोक तयारी करता. आतां काजार आसा लग्न आसा कुटुंबां धांवता की धांवना लोक? धांव आसा की ना? इल्लें उलया पळय. धांव आसा की ना? मिनत काडटा की काडिना? वय मो पळया बायल्या भायर हॉलांत डेकोरेशन कितलें न्ही सोयरेदाऱ्यांक सांगचें कितलें. कार्डां पयलींचो तयारी 10 days टू गो आनी 20 days टू गो. पुरा तयारी. थंय डेकोरेशन केलें हांगा डेकोरेशन केलें थंय गेलें तांकां सांगलें हांकां सांगलें. 1 वर्सा पयलें साडो दिलो सूट दिलो हें सगळें केलें. पूण हांव कितें सांगता म्हळ्यार निमाणें काजार जावंक आसचें खंय रेस्पेर जावंक आसचें खंय इगर्जेंत. त्या इगर्जेंत ना डेकोरेशन ना थंय वेचें ना थंय मेळचें ना थंय दिमेर पडून मागणें करचें कांय ना. ताजी तयारी खाली बायलांत जावन आसा. आज कित्याक लग्न उरानात? आज कित्याक विश्वासी पडना? आज कित्याक संबंद घट ना मनशाचो? जाकेवा बरी जेजूक मेळची व्हंकल्या न्हवऱ्याक कुर्बाना. फाटल्या दिसांनी म्हाका एकलो मेळ्ळो म्हजोच इश्ट पयलो. आतां इश्ट न्ही असो मेळ्ळो. ताका 2 बायलो. कितले बायलो? 2 बायलो ताका. हांवें विचारलें न्ही सायबा आतां कुशाले कच सूर्यो एक चंद्रिमी एक देव एक आत्मो एक भावार्थ एक पवित्र स्नान एक पृथ्वी एक सगळें एक बायलो कित्याक 2 घे म्हणून. ताणें म्हणलें अब्रामाक 2 आसल्यो. अब्रामाक हांवें सांगलें तूं तशें उलोवंक गेल्यार हांवें उलयत सलमावराक 1000 आसल्यो पोसूंक जातात गी म्हणून. त्या वेळार ताणें म्हणलें हें उतार हांगा बंद जालें. तो म्हणटा मागीर म्हणटा 2 आसात एकलें उतार आयकना खंय आसात एकलें उतार आयकना खंय. त्या वेळार हांवें ताका सांगलें पळय जेजू क्रिस्तान 70 जाणांक धाडले वय मू. ते फाटी येवन कितें म्हणलें सोम्या तुजें नांव काडल्यार देंवसार आयकात आतां खाल जातात म्हणून कोणाकूच तांचे बायलो आयकतले की आयकनातले की म्हणून. पूण देंवसार आयकतले. देखून मोगाळ बाबा बडीनो ताका हांवें म्हणलें स्टेपनी कारांत मात्र घरांत दवरूंक नजो केदाळारी. खंय दवरीचे? कारांत मात्र घरांत दवरला प्रॉब्लेम जाता. हांगा जाके कोणा मेळोंक धांवता? आं एकल्याक देंवसार लागला वय मू. देंवसार लागलोय धांवता खंय देंवसार घेवन. कोणा सांगता धांवता तो? कोणा लागीं धांवता तो? कोणा लागीं धांवता? देंवसार लागलो खंय धांवता गे पळया आमी. मार्कास वांजेला वसर 5:6 वळ आमी वाचल्यार तो एकलो देंवसार लागला आनी कोणा खंय धांवता पळोवया. बोईस्तावने जेजूक पळयतस तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो. देंवसार लागलो कोणाच्या फाटल्यान धांवलो आनी आमी देंवसारा फाटल्यान धांवता पळया. आमी संवसारा फाटल्यान देंवसारा फाटल्यान. पूण देंवसार लागलो कोणाच्या फाटल्यान धांवलो मोगाळ बाबा भयण्यानो? जेजू क्रिस्ताच्या फाटल्यान धांवलो. देखून ताज्या फाटल्यान धांवल्यार खंयचो देंवसार मागीर रावता गी सांगा न्ही. खंयची सकत तुमकां मागीर पाड करता गी.
आमी थंय धांवता हांगा धांवता खंय खंय कितल्या पयस धांवता मोगाळ भावा भयणीनो आमच्या लग्गी आसल्या जेजूक मात्र आमी मेळोवंक पळोवंक की आयकूंक आमी धावना ती धांव तुजी थंय आसूं दी खंयचो देंवसारी मागीर रावना पळया देंवसार लागलो जेजू दर्शन धांवलो वय मू पूण ते देंवचार काण घेवन मागीर खंय घाले जेजून दुकरांत घाले दुकर खंय धांवले दर्योय आसा तुका उचांबळ जाल्ल्या वेळार न्हंय बांय आसा धांवूंक जेजूय आसा खंय धांवताय बांय ती थंय जेजूय आसा बांय आसा दर्योय आसा थोडी जाणां देंवचार उचांबळ जाल्या दक्षाण सीदा खंय वेतात बांयक या दर्यो या न्हंय हांगा देंवचार लागलो खुद्द जेजू लागीं येवन सुडका चोवन घेता खंय धांवाची कोणा जरशीं धांवून येयची ताजे जरशीं धांवून येया मोगाळ बाबा भयण्यानो लुका सवांजेला वस्वर 8:30 आणि 3 ऐका लूक चॅप्टर 8:33 हे दुकर खंय धांवले पळया तो जेजू जरशीं धांवून आयलो जेजू ताजो देंवचार काण दुकरां भितर घालता थंय प्रवेश जाता मागीर दुकरांची गत कितें जाली ऐका तित्यार ते देंवसार त्या मनशा तावन भायर सन दुकरां भितर प्रवेश जाले ते जेजून भायर घाले ताणी मागून घेतली रजा आमकां थंय प्रवेश करूंक दी म्हण जेजून आजना दिली आनी प्रवेश जाले ताज्या उपरांत तेद्वा तो दुकरांचो हिंट दोंगराच्या कडशा वयल्यान सरोवरांत उडोवन उदकांत बुडोवन नाश जालो तो देंवचार लागलो कसो जेजू जरशीं धांवून आयलो त्याच प्रमाणे हे दुकोरी जेजू जरशीं येवन पोरातून मागतात जाल्यार मागिल्लें जाल्यार तांचे भितर देंवचार काण ते दुकोर जियेते की जियेनातले पळया जेजू जरशीं आयल्यार मोगाळ भाव भयणो जिवीत आसा तुका आनी म्हाका नास ना मरण ना कोण जेजू जरशीं धांवता तो सुरक्षीत आसा कोणाय की मरण ना कोणाय की नास ना ताज्या जरशीं धांवून आयल्याचो नास जायना तो जिवीत दिता देंवचार आयल्यार ताकाय आसा कळतो जाल्यार पळया न्ही देंवचार लागलो धांवून आयलो ताकाय ताणें जिवीत दिलें ताज्या भितरलो देंवचार काडलो ताका सुटका दिली शांती दिली आनी खंय जिवीत ना मोगाळ बाबा भयण्यानो आमकां जिवीत खंय आसा थंयच देवान धाडलां की धाडूंक ना उदारपणान भरोन अमतोच्या मापान ताणें दिला मोगाळ बाबा भयण्यानो 2 जेजूचे शिस धांवतात खंय धांवतात ती पळोवया जो हांव 44:20 चवथी वळ 2 शिस खंय धांवतात पळया जॉन चॅप्टर 20:4 वाच ते दोगी धांवत गेले पूण तो आनी एकलो शिस पेद्रू प्रास वेगी पावलो ताणें बागोवन तिळ्ण पळयताना दोगी कशे गेले जेजू जरशीं वेताना कशे वसाचे धांवत वसाचे मोगाळ भाव भयणीनो पळया ती एक उर्बा ती एक सोडसोडाय पळया तांची जेजूक मेळोवंक वेताना कोणी गेले जाल्यार देवाक मेळोवंक वेताना कोणी गेले जाल्यार ते धांवून गेले ते तांणी टायम वेस्ट करूंक ना वेळ पाड करूंक ना वय मू आमी पळयता म्हळ्यार तांची जिणी आतां हांवें तुमकां सांगचें कितें की म्हळ्यार आमच्या संवसारीक जिणी कितली लांब आसा म्हण आमकां सांगूंक जाता की केदोळ पर्यंत आसा म्हण आमी सांगूंक जाता की ना आनी आमी टायम वेस्ट करूंक आळसाय करूंक ना कितलो वेळ आसा मोगाळ भाव भयणीनो ही भवार्थाची धांव तुवें आनी हांवें धांवोंक आसा रावोंक ना एक दीस जेजूचो ती रावयतलो आमी धांवनूच आसतना एक दीस तोच कितें करतलो तोच रावयतलो पुरो पुता धांवले म्हणून तोच रावयतलो 2 स्त्रियो धांवतात माथ्या वाचो वांजेला वस्वर 20 आणि 8 8वी वळयका 2 स्त्रियो धांवतात जेजू खातीर मॅथ्यू 28:8 वाच इतले आयकून त्यो स्त्रियो अर्धे बियान आणि अर्धे संतोषान म्हणले बरी पळय अर्धे आमच्या बरी अर्धे बियांक आणि अर्धो ओडोर ब्रदर विक्रमान विचारले न्ही तुमी संतोषांत आसात की खंतीत आसात गी म्हणून मागीर ताणें विचारले न्ही तुमी हांगा येवचें कित्याक खंतीन बसोंक गी दूख काडूंक गी म्हणून विचारले वय मू हांगा येवचें कित्याक तुमी अर्ध संतोष अर्ध भिरांत गी ह्या स्त्रियां बरी म्हळ्यार जेजू वय गी न्ही गी जीवन जाला गी ना गी तो पणात आसा गी ना गी अशें तो बरें करता की करिना गी ताका जाता की जायना गी अर्दी भिरांत अर्द संतोष पूण ओडोले बाबा विक्रमान आमकां सांगलें ही धांव केदोळ पर्यंत तुजो स्वास आसता पर्यंत मात्र धांव मागीर धांवोंक आसा गी मागीर धांवोंक ना मागीर कोणी म्हणी मेळ्ळ्यार उखल व्हरतले ना जाल्यार तेंचो कांय फरक पडना फरक पडताय कांय फरक पडना
तुम्ही ऐकाला न्ही ते कुंभा मेळांत जिवीत आसा म्हणून जायतो लोक थंय गेल्लो वय मू त्या उदकांत बुडल्यार जिवीत आसा म्हणून गेल्लो कितलोसो लोक पाटी येतना एक्सिडेंट जावन मेलो वय मू खंय गेलें जिवीत खंय गेलो तुमचो देव खंय गेलो तुमचो बाबा खंय आसा देखून ते हिंदीन एक बरें उतार आसा गंगा धोने से शरीर धुल जाता है ईश्वर का वचन हमारा पाप को धुल देता है म्हणून हाँ गंगा धुलने से पाप नहीं धुलता शरीर धुल जाता है ईश्वर का वचन सुनने से क्या धुलता है पाप धुल जाता है ये स्त्रियो जावं ते शीस जावं कोणी जावं जेजूक मेळोक धांवल्या वरवीं तांची पत्की जिणी नितळ जाता आनी जाला आनी खंयसर दुसरी वाट ना खंयसरी ना मोगाळ बाबा भयण्यानो आज लोक धांवता थंय धांवता हांगा धांवता थंय नाल्यार जालें हांगा बुडल्यार जालें ताणें एक पटी हात दवरल्यार जालें कित्याक धांव तुजें न्ही म्हजी मोगाळ बाबा भयण्यानो पैशां खातीर गी दुडवा खातीर गी ग्रेस्काय खातीर गी फंड वाडोवच्या खातीर गी ते पयशे दिवन इस्काला वाडोवच्या खातीर धांव गी तुजी ती धांव उपकारा पडची ना ही धांव सोम्यांक मेळची ताका आयकोवची ताजे सांगात जिवची धांव आसा पळया तुका न्ही म्हाका ताजे सांगात एक दीस वयर जीव कशी व्हरतली आं देखून एक उतार ऐका जिणयेंत उरलेल्या जिणयेंत कोणी गोड गोड उलयतलो आसा पळय ताका पयस करा ओडना पूण कोणी तुजी चूक दाखोवन दिता पळय ताका पयस करिनाका तो तुजें हेम कोण चुकयता तुमच्या चुकी दाखोवन दितले केन्नाय जिणेंत पयस करिनाका त्या वरवीं तुमकां जिवीत आसा गोड गोड उलयतल्या पयस करा तांचे तो संबंध मोडा कांय होडना एकल्याक तुजी खंत आसा बिरमत आसा जाल्यार तुवें जियेचें म्हण ताका आशा आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो कोणाक आशा आसा हेरान जिवची तो मात्र चुकी दाखोवन दिता नाजाल्यार दाखोवन दिवंक जायना देखून ह्या स्त्रियां बरी त्या शिशां बरी आज त्या सोम्यांक मेळची उर्बा ताका मेळची धांव आमी दवरया ह्या जिणयेंत आमी केन्नाय निराशी जावचे ना आमकां केन्नाय कश्ट येवचे नात हो संवसार आमकां कांय करूंक शकना पूण ताजे सांगात आसतना कांय करूंक शकता की कोणी त्या भावार्थान तुवें जियेतना कांय करूंक आमकां शकता की कोणी ना सांत पावल सांगता न्ही की सर पदवेदार देव म्हजे सांगात आसा तर कोण म्हजो विरोध करीत तो म्हज्या पक्षान आसा तर मनीस म्हाका कितें करूंक सकात कांय करूंक कोणाय वरवीं कांय करूंक जायना मोगळ बाबा भयण्यानो ह्या भावार्थाची धांव आमी धांवया उगडापणान सुबकावस्वर 12:6 वळ ऐका एक स्त्री थंयसर धांवता रेवलेशन चॅप्टर 12:6 थंय एक स्त्री धांवता म्हणून बरयलां पळय ती स्त्री अरण्याक फोंड धांवली थंय 1260 दीस पर्यंत तिचे पालन पोषण करूंक देवान तिका एक आसरो तयार केल्लो आता ही स्त्री म्हळ्यार कोणी न्ही ही देवाची भुरगीं इस्रायल परजा आमी देवाची भुरगीं ह्या देवचाराच्या आनी ह्या सैतानाच्या उपाद्राक ते सोसूंक ताका नासतना आमी धांवचें वय मो पूण देव आमकां रक्षण दिता की दिना आदार दिता की दिना दिता आज हर एकले देवाची भुरगीं ह्या संवसारांत धांवून आसात कित्याक त्या देवचाराचे सैतानाचे उपाद्र सोसूंक तांकां नासतना कश्ट सोसूंक तांकां नासतना धांवून आसा लोक पूण तूं आदारा खातीर धांवतना देव तुका आदार दिता की दिना खंडीत दिता पळया ती स्त्री आदारा खातीर धांवतेली सैतानांत हांव देवचारांत हांव धांवतेली देव तिका कितें करता पळया तिची आशा पळोवन तिची धांव पळोवन तिका पाकाटे दिता उपरांत ती स्त्री उबोवन वेता म्हणटा वयर 14वी ओळ ऐका तांतूचो 14वी ओळ ऐका पूण स्त्रियेक तिका अरण्यान तयार केल्ल्या जाग्याक उबोवन वेच्याक व्हड गरुडाचे 2 पाकाटे दिले कितें दिले तूं भावार्थाची धांव धांवताना तुज्या देवा खातीर धांवताना मोगाळ भावा पूण देव तुका धांवता धांवताना उखलितलो कसो पळया पाकाटे दिवन कोणी तुका दोस्तेली आसात पिडापीड दितेली आसा कश्ट दितेले आसा तांच्या हातांत कशें त्या स्त्रियेक तो बचाव करता पळया सरस्पर देव तो सोडिना तुका म्हाका एकल्याक सोडिना त्या स्त्रियेक काळोखा विरोध देवचारा विरोध सैताना विरोध धांवची आशा आसा ती धांवता म्हण चिंतून ताका कितें दिता देव पाकाटे दिता उबोन वच ताच्या हाताक मेळनाका आज आमी भावार्थाची धांव धांवता धांवता धांवताना एक दीस देव आमकां उबारतलो की उबारचो ना खंडीत उबार धरतलो कोणाच्या हाताक आमी पडचे ना कोणी आमकां कितेंच करूंक शकचो ना घडय नाका द्वितीय नियम अवस्वर 30 आनी 3 वळ 20 आनी 6 वाच डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 33 वर्स 26 आमी आयकोवया जेशुरूनाच्या
देवा सारको ना कोणच दुसरो. जेशुरानाचो देवा सारको म्हणजे जेजू सारको कोणच ना दुसरो. सवार करून मळबा वाटेन आपले महिमेन कुपां रतार येता तो तुका आदार दिवच्याक. तो खंय तावन येता पळया महिमेन बरोवन कसो येता. कुपान तावन येता, मळबा तावन येता आनी येता कित्याक मोगाळ भावणे तुमी जाणात की जी ताची भुरगीं कोण हांगा कश्ट काडना आसात पळया तांकां आदार दिवंक तो येता. तुमी जायतीं वर्सां तावन मागून भावार्थांत ताका वाट पळोवन आसात पळया तांचे खातीर आदार दिवंक तो येतलो. देखून हांगा म्हणटा भिये नाकात. कश्ट दगदणी निंदा अपमान येवंक पुरो भिये नाकात. तोच तुजो आनी म्हजो आदार मोगाळ भावा भयण्यानो. कसले कश्ट आसल्यार आमी ताका उलो मारतना तो येता म्हणला, मळबार तावन येता म्हणला, आकाशांत तावन ताणें देंवता म्हणलां. ताज्या भुरग्यांक तो राखून आसा. भिये नाकात. उपदेशकाचो बूक अवस्वरी 1:5 वळयका. सूर्य बुडता अस्तमता वेता पूण आमचो जेजू आमचो देव तसो न्हय. Ecclesiastes chapter 1:5 वाच. सूर्य उदेता, सूर्य उदेता, सूर्य अस्तमता, सूर्य अस्तमता उपरांत आपूण उदेता त्या स्थानाक तो वेगळी वेगळी वेता. पळया ही देवाची रचना. इतले देवाक आयकून तांच्या तांच्या वेळार उद्दी येतात, बुडतात, काम करतात जाल्यार येता म्हणलो सोमी येवचो ना हांगी. पळया ताजी रचना, ताजी इतले उतार आयकतात, वेळा वेळार कामां करतात जाल्यार तो वेळार येवचो ना हांगी. येतलो मोगाळ भावा भयणीनो. कोण ताजे खातीर धांवतात, कोण ताजे खातीर जियेतात, कोण ताजे खातीर राखून आसा तांकां मेळोवंक तो येतलो म्हणटा. आमचे कश्ट बेगीनच परिहार जातात. भिये नाकात. ही खंत दूख पिडा चड वर्सां मुखार हें वचना. थोडो तेंप आमी चिंतूंक नातलेले आशिर्वाद आमकां मेळटले, आमी मागा नातले आशिर्वाद आमकां मेळटले, आमी केन्नाय पळोवंक ना ते आमकां भोगूंक पावतले एक दीस मोगाळ भावा भयण्यानो. ही भावार्थाची धांव आमी धरन ह्या ट्रॅकार आमी आसांव जाल्यार. पूण तुमी जाणात विरोध आसा, दुस्मान आसा, निंदा आसा. जेजून पयलेंच सांगलां ह्या धाव्यांत सगळ्यांक थंय रावूंक जावचें ना म्हणलां. जायते येतले, अजपां विस्मितां करतले येतले. हांवचो स्वामी, हांवचो क्रिस्त म्हणटले तुमकां येतले आनी विंचून काडलेल्यांक सैत तोळ्यांक तो काडून व्हरतलो म्हणलां. देखून सत्राय रावा, जागृतेन रावा. ही सत्राय आमकां स्वामींच दिता. ह्या भावार्थाची धांव आमी अखेरेक पावोन सोंपोवच्या खातीर जेजून म्हणलां न्ही की अखेर पर्यंत थीर रावता तो मात्र हांगा आसल्या सगळ्यांक सांगूंक ना. अखेर पर्यंत थीर रावतल्याक बाचावी आसा. देखून सांग पावलो म्हणटा हांव धांवला मात न्हय, हांव शेवटाक पावला मात न्हय, तो मुकूट आतां हांव जोड घेवच्यार आसा. ही धांव मोगाळ भावा भयणीनो पुरा केल्ली पळोवंक जाय जी जेजूक. सुरू करतले जायते आसात. तुमी 100 मीटर रेस पळया, या माराथॉन पळया, खंयच्यो रेस पळया. सुरू करतना कितले आसतात लास्टाक पावचे. एकलो अर्द्यार पडटा, आनी एकलो अर्द्यार पडलो, आनी एकलो निसरालो, आनी एकल्याचो शू गेलो, आनी एकल्याचें कितेंय जालें. निमाणे मोगाळ भावा भयण ते संवसारी रंगस्थळार धांवतलो एकल्याक मात्र इनाम. पूण तुका म्हाका एकल्याक मात्र आमकां हर एकल्याक इनाम आत्मीक धाव्यांत, आत्मीक जिणेंत हर एकल्याक. Isaiah chapter 55:5 पळया. आमी चिंती नातले, भोगी नातले आशिर्वाद देवान तुका आनी म्हाका दवरला मोगाळ भावा भयण. ह्या खातीर तूं वळखनाय त्या राष्ट्रांक तूं आपयतलोय. तूं वळखनाय त्या राष्ट्रांक तूं आपयतलोय. तुका वळखनान ती राष्ट्रां तुजेशी धांवन येतली. तुका वळखनात ती राष्ट्रां तुजेशी धांवन येतली. सर्वेस्परा तुज्या देवाक लागून हें घडटलें. पळय ह्या मोगाळ भावा भयणीनो तो सर्ग म्हणून आमी सांगचें मात्र आयकला वय मू वय की न्हय. सर्ग, देव, देवदूत, आंजबडवे सर्गार जायते पुरो आसा म्हणून आमी आयकला मात्र वय मू. त्या आशिर्वादा विशयां आयकला मात्र वय मू. एक दीस भावार्थाची धांव धांवल्यांक तें खरें जातलें म्हणटा. तूं वळखा न्हय ती राष्ट्रां तुका सोदूंक येतली. तूं वळखा न्हय ते तुका मेळोवंक येतले. आनी तूं त्या जाल्यार कितें म्हणटलें स्वामी हांवें मागूंकूच ना, हांवें मागूंकूच ना, सांगूंकूच ना, हें कित्याक म्हाका दिलें म्हणून. तुमी आजाप पावतल्यात, आमी आजाप पावतले एक दीस. कित्याक देव म्हळ्यार कोण जाणान गी. तुवें मागच्या प्रास चड दिता, तुवें आशिल्ल्या प्रास चड दिता, तुवें चिंतल्या चिंतना प्रास चड दितलो जावन आसा देव मोगाळ बाबा भयण्यानो. आमी मागच्या प्रास, आशेवच्या प्रास, चिंच्या प्रास चड तो दिवंक आनी करूंक शकता ताका म्हणटात देव.
मागिल्लें तो दितास मागानांतल्या आशिर्वादांक तुका आनी म्हाका बसयलां ह्या भावार्थाच्या आमी धांवताना ह्या आत्मीक जिणयेंत आमी आसताना मोगाळ भावा भयण्यानो. परत वाचबाय तें उतर. तू वळखनाय त्या राष्ट्रांक तू आपयतलोय. तू वळखनाय त्या राष्ट्रांक तू आपयतलोय. तुका वळखनान ती राष्ट्रां तुजेशी धांवून येतली. तुका वळखना ती राष्ट्रां तुजेशी धांवून येतली. सर्वेस्परा तुज्या देवाक लागून आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाक लागून हे घडतलें. कोण हें पुरा करतलो? सर्वेस्पर देव हें पुरा करतलो आनी करयतलो जावन आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. मनीस आमकां ही असलें आशिर्वाद बेसांवां तुका आनी म्हाका आत्मीक जिणेंत बसयलां देखून आमकां ओडूंक पळयतात, आमकां संवसाराची करूंक पळयतात. देखून आमी भिवची गरज बिलकुल ना. आमी म्हणटा जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता, जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका. हांव चडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळता. हांव चडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका. देवान हस्त रचला वय मू. हस्त खंय रावूंक ताणें रचला? रानांत वय मू, दोंगरार या गुड्यार. त्या हस्त हाडना आमच्या बेडरुमांत लॉक केला कशें जायत? चिंता किचनांत हाडून दवरली म्हूण चिंता कशें जायत? आमकां गुवोंक जायत गी, त्या तिका गुवोंक जायत गी. देखून तुका आनी म्हाका ह्या अच्छेकट पळया, हस्त रानांतली हाडून रुमांत कशें दवरला जाता पळय, आमकां ह्या संवसारांत तशेंच अच्छेकट्ट वय मू. पूण मोगाळ बाबडीनो, तुका आनी म्हाका कशें हस्त रानांत जिवंक रचल्ले, तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत जिवंक रचल्लें. आमकां सुडाळ देश, आशिर्वादाचो देश, बेसांवांच्या देशांत थंय तुका आनी म्हाका जिवंक रचल्लें. आमी हांगा कम्फर्टेबल ना वय मू, पूण थंय आमकां कम्फर्टेबल सुटेबल सगळें आसा. कांय भिवची गरज ना मोगाळ बाबडीनो. आनी ह्या खातीर हें उतार वेगान धांवता. कशें धांवता? धांवी येता म्हणटा. कशें येता? तुमी येताना स्लो येतात न्ही, पूण उतार स्लो ना. ते धांवी येता, ते धांवन येता. परतन आमी ती सवळ आयकुया. पयलीं आयकल्ली साम 147:15 आयका. ते धांवी येता, ते वेगान येता. ताज्या प्रास स्पीड धांवचे दुसरे खंयच्या संवसारांत ना मोगाळ भावा भयण्यानो. संवसाराचेर तो आपले उतार पाटयता. संवसाराचेर तो आपलें उतार पाटयता. धांवी ताचो आदेश येता. आनी धांवी ताचो आदेश येता मोगाळ भाव भयणीनो. आनी हो आदेश आमी स्विकार करच्या खातीर आमची ती धांव, आमी ही भावार्थाची धांव आसा पळया, आमी अखेर करची नाका. आनी की चड धांवूंक आमी प्रयत्न करया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या प्रस्मुखार कोण धांवतलो? आमचो जेजू धांवतलो. आनी आमकां कितें गरज आसा तें तो आमकां पुरा करतलो. हेच भाग देव तुका आनी म्हाका हर एकल्यांक दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.